तुमी डेव्हलपमेंट पळयता? म्हाका दिसता हे एक आमी जशें म्हणटात की एक बरे प्रोजेक्ट आसतात, तातूंतलो हो एक बरो प्रोजेक्ट, सिग्नेचर प्रोजेक्ट आमच्या गोंयच्या हातून. आनी काल ताचें उद्घाटन जालें. आमचे माननीय मंत्री नितीन गडकरीजी हे आयिल्ले आनी आमचे मुख्यमंत्री हे हांगा आशिल्ले. काल हांव आउट ऑफ स्टेशन आशिल्लो, दिल्ली गेल्लो आनी त्यामुळे काल पावना म्हण हांवें सीएमाकूय म्हणिल्लें आनी आमच्या मिनिस्टर नितीन गडकरीजीकूय सांगलें की हांव गोंयांत वयतकच पयलीं लँड जाता आनी पयलीं वचून तो ब्रीज पळयता म्हणून. आनी तशें हांवें राती संकल्पाकूय फोन केलो आनी मुद्दम हांव पळोवपाक आयलो. काल हो एक ब्रिजाचें उद्घाटन आनी 5 वेगवेगळे जे आसात बायपास रोड तांच्यांनी काल फावंडेशनूय घालें. आनी सदोदीत आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार नितीन गडकरीजी गोंयांक लागून सदोदीत जे रोड आसत, ब्रिजां आसत, ताका लागून सदांच केंद्र सरकाराची मदत दीत आसात. आनी त्यामुळे एक बरो प्रोजेक्ट जाचो हांगासरल्या स्थानिकांक फाल्यां जे हांगासरलें कितें हँडल करपाक म्हणजे एखादी जर एमपीटीन कितें वचूंक जाय त्यामुळे कोलाच्या संदर्भात बऱ्याचदा त्रास जातले. त्यामुळे हे आउट अँड आउट करपाक एक बरो ताचो फायदो जातलो आनी हांगासरल्या लोकांक तशे त्रास होतले. आनी म्हणून हांव आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, कारण कशें आसा की तेंचे एफर्ट्स, आमचे आमदार संकल्पबाब आमोणकर आसत, दाजी आसत, प्रवीण बाबू कितें आसत, कारण आमचे वास्कोचे. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यात, कारण एखादो प्रोजेक्ट जावपाक जे फाटल्यान लागचें पडटा. आनी नितीन गडकरीजी हे सदोदीत आमचे गोंयांक लागून ते सदां पॉझिटिव्ह असतात. म्हणजे एखादो प्रत्येक प्रोजेक्ट आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार 2014 नंतर नॅशनल हायवे आसतले, वेगवेगळे ब्रिजां आसतलीं. आमी जुवारीचो ब्रिजूय पळयलो, कशे लोकांक त्रास जाताले आनी आज कशा पद्दतीन म्हणजे आमी हांगासरल्यान एक अर्द्या वरा भितर पणजे पावपाक शकता. आनी त्यामुळे हे सगळे परवडच्यानूय आतां फ्लायओवर चालू आसा. आतां थोडे त्रास जाता पण तो सुद्दां येणाऱ्या दिसांनी कंप्लीट जातलो. आनी त्यामुळे पेडण्यां पासून आमच्या काणकोण पर्यंत जे सगळे हायवे जर आमी पळयले, 4 लेनींग ब्रिजां, 2-2, 3-3 ब्रिजां आमी पळयतात. आनी त्यामुळे सगळो प्रोजेक्ट जो आसा तो करपा फाटल्यान सरकार म्हणूनय ताच्या फाटल्यान लागचें पडटा. आनी त्यामुळे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी वेवस्थीत पाठपुरावो केलो. आनी आमचे आमदार संकल्पबाब आमोणकर, कालूय म्हाका कळ्ळें की भरपूर हांगा गर्दी आशिल्ली. कारण हेचो अर्थ की हांगासरल्या स्थानिकांक सुद्दां दिसलें की एक बरो प्रोजेक्ट. आनी त्यामुळे हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. आमचे नितीन गडकरीजी तांकांय धन्यवाद दिता की तांच्यांनी एक बरो प्रोजेक्टाचें उद्घाटन केलें आनी वेगळे 5 प्रोजेक्ट तांच्यांनी काल फावंडेशन स्टोनूय घातलेलें आसा. आनी एक हांगासरलें एक हें आसा की हांगा म्हाका दिसता दोनूय सायडीक जें देंवपाक वेवस्था आसा तेचेर एमपीटीन कितें तरी गेट घालप अशें. म्हण आतां हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतालो आनी त्यामुळे त्या संदर्भानूय आमी केंद्रीय मंत्री सोनोवालजी जे आसा तांचे कडेन उलोवन, कारण स्थानिकांक जे जावं जाय त्या संदर्भांतले मुख्यमंत्री त्या संदर्भात आमदार स्थानीक तांकांय दिसता की ते लोकांक त्रास जावं नये त्या संदर्भातलो निर्णय जो आसा तो त्या कडेन दिला. सर, स्थानिक जे म्युन्सिपालिटी आहे तो सदैव कंप्लेंट असता की जे सेंट्रल एजन्सीज आहात हे खंय तरी लोकल जे तांकां कॉन्फिडन्सान घेयनात जायचे, हेचे तुमचे कितें आसता एक एकदां कम्युनिकेशन खंय तरी गॅप आसूं शकता. हांव नकळो एक्झॅक्ट, तरी पण म्हाका हांवें जे फोटो पळयले त्या फोटोच्या हातूंतल्यान सगळे आमचे कावन्सिलर काल त्या हाचेर वयर बशिल्ले. म्हाका दिसता सडनली मुख्यमंत्र्यान तांकां पळयतकच वयर घेवप अशें केलें. आय डोंट नो की कम्युनिकेशन कोणें कोणाक सांगूं ना वगैरे, तातूंत म्हाकाय भितरली खबर नाशिल्ली, हांव नासलो. पण त्यामुळे तांकां स्थानीक संस्था दी तांकांय तितल्याच इम्पॉर्टंट त्या भागात दिवं जाय. आनी आमचे मुख्यमंत्री तर सडनली कोणूय जर आसलो जाल्यार तो वयर बसून ताका मुद्दम ते म्हणटात की वयर बसय. आनी त्यामुळे काल तांकां तांचे सगळे वयर बसयले. सर, आयज तुमी हांगा आयले आतां वास्कोन आमी पळयता की जायते सेंट्रल ऑर्गनायझेशन आसा, एमपीटी आसा, नेव्ही आसा, गोवा शिबीर आसा. ताचो चडसो फायदो स्थानिकांक जायना पूण तांचो त्रास स्थानिकांक घेवचो पडटा. तुमी हे कशें पळयता? म्हणून हांवें म्हणलें न्ही की आज आतां कळ्ळें की काल इनॉग्रेशन आनी आज दोनूय वाटेन कितें तरी बंद केलें. त्यामुळे कारण त्या स्थानिकांक तो त्रास जावं जायना. आनी हांव येतकच म्हाका कळटा हांव मुख्यमंत्र्या कडेनूय उलयलो आनी ते उलयतले. आनी म्हाका दिसता जर त्या संदर्भान आसत जाल्यार आमचे केंद्रीय मंत्री सोनोवालजी तांचे कडेन आमी उलोवन तो स्थानिकांचो जो विशय आसा ताची तो सोडोवपाक लागून पूर्णपणे प्रयत्नशील आसा. थँक्यू. हांव तुमचे कडेन कंटिन्युअस उलयता बरे विशयाचे. आयज मुद्दाम आमचो राज्यसभाचो MP सर सदानंद शिरतानोडे मुद्दाम काल पावना म्हणून आयज ब्रिजाचे पळोवपाक लागून मुद्दाम आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येयलेलो आसा. त्याच बरोबर आमचे बाकीचे सगळे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते हांगा उपस्थित आसा. कावन्सिलर दीपक नायक, जयंत जाधव, चेअरपर्सन रवींद्र भवन, बाकीचे सगळे आमचे प्रसाद प्रभुगांवकर सगळे जाण उपस्थित आसा. एक सर मुद्दाम येयलेलो कित्याक आयज
हो ब्रिज तुमकां खबर आसा हो सध्या गरज आसलेली आनी स्पेशली हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आमकां मुरमुगांवच्या लोकांक मेळटलो तसोच आख्ख्या मुरगांवच्या तालुक्याक मेन हांव सदांच तुमकां सांगता जशें सरान सांगलें जे ट्रान्सपोर्टेशन आसा ते आवट एंड आवट वयतले जे ट्रान्सपोर्टेशन पयलीं एलमंती कडसून बोगद्या वरसून रुमडावाडा जेटी सड्या वरसून वयताले आनी तेज्या लागून जो पोल्युशन जातलें डस्ट पोल्युशन हे आयज खूब म्हणल्यार खूब रिलीफ आमच्या मुरगांवच्या लोकांक मेळटले म्हणल्यार हेचो विचार आयज पर्यंत केन्ना जावन नासता फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या गोवोरमेंटान हो विचार करून आयज जो आमकां येदो व्हडलो ब्रिज दिल्लो आसा हेजी देण म्हणटा ती आमच्या मुरगांव गोंय आनी हेज्या लागून आयज 50 to 60% हांवें तुमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा मुरगांवच्या लोकांक कितें डस्ट पोल्युशन कंट्रोल जातलें त्याच प्रमाणे सीएम आमचे गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान GSW कडेन उलोवन येदो व्हडलो डोम घातलेलो आसा आतां तोवूय फुडल्या 3 म्हयन्यान कंप्लीट जाता तो डोम ऑलमोस्ट 300-400 कोटीचो तेंच्यांनी घातलेलो स्वताच्या पयशांनी घातलेलो आसा कित्याक तेजें पोल्युशन आमच्या लोकांक जावचें न्हू सड्याकाराक आनी तो डोम एकदां घातलो जाल्यार म्हाका दिसता तेवूय पोल्युशन कमी जातलें हेचो मॅक्सिमम बेनिफीट जे आयचे प्रोजेक्ट चल्ला हे फक्त आमच्या मुरगांवच्या लोकांक हेचो बेनिफीट जाता आनी खरेंच हांव ह्या सरकाराचो आभारी आसा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार कित्याक आयज डबल इंजीन सरकार आसल्या कारणान दिल्ली आमचो जो लिडर आसा देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीचे लिडरशिपाच्या अंडर आनी हांगा गोंयांत आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपाच्या अंडर हे सगळे प्रोजेक्ट आयज कंप्लीट जाता आनी तेज्या लागून मॅक्सिमम बेनिफीट जे प्रोजेक्ट आमी घेतले आसा लोकांक कसो फायदो जावचो हेजेर आमचो चड ध्यान आसता तेज्या लागून खरेंच आयज आमच्या मदीं आमचो राज्यसभाचो MP येयला कारण तेजे खरेंच हांव मनाचो धन्यवाद म्हणटा कित्याक आयज जे हिसपान मुरगांवान सदांच आमकां सर सदानंद शेट तानोडेचो सपोर्ट मेळ्ळो आसा तेज्या लागून परत एकदां सराक हांव वेलकम करता आनी तुमकां सगळ्यांक हांगा येयल्या कारणान देव बरें करूं. थँक्यू.